नमस्कार. गोंय स्टेट म्हळ्यार मर्डर स्टेट. हांव आतां इतलीं वर्सां हें आयकतां, गोंयचे रस्ते सारके नात, ताजेर अपघात जावन म्हणजे सदांच अपघात. फाटले 8 दीस तरी आमी पळयतात इतले अपघात, कितले लोक तरणे भुरगे मेल्यात. आयुर्वेदीक कॉलेजींतले एक सामके तरणे चली पयले दीस ते ताजे लास्ट डे आशिल्लो, ते घरा वता ते ताका मरण येता. ताजे नंतर आमी पळयलो लॉ डिपार्टमेंटांतलो एक अंडर सेक्रेटरी, ताका रस्त्यार मरण. हें कितें? कित्याक आमकां सुदारणा करचे दिसनात? आमी आमचे तरणे रगत कितलीं वर्सां, कितलो तेंप रस्त्यार व्हांवयतले. ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. 2 मानेस्त आमचे कडेन आसात. हांव तुमची वळख करून दितां. आमचे मदीं हा बॉस्को जज, जे आदले DIG आनी CNR, आनी त्या भायर गोंयच्या एकूण अशा परिस्थिती कडेन बारीकसाणेन ते नजर दवरून आहात. ते बाकीच्याय राज्यान वचून आयले, ताका लागून बाकीचे राज्यां आनी गोंय हांचे बद्दल तांकां बरी म्हायती आसा. आमचे मदीं आसात एल्वीस बाब गोम्स, जे आदले गोवा सिव्हील सर्वीस ऑफिसर, त्या भायर एक पॉलिटिशनूय बी येता. म्हाका हांव सगळ्यान पयलीं एल्वीस बाब तुमचे कडेन येता. एका लॉ डिपार्टमेंटाच्या एका अंडर सेक्रेटरीक रस्त्यार मरण आयलें. ताजे फाटल्यान कोणें तरी हाडून वाहन मारलें, तो रस्त्यार आगताक भायर पडलो. तूं त्या स्पॉटार वचून आयला, तूं ताजें घर वचून आयला. एक संवेदनशील अधिकारी म्हणून तुका थंय वचप म्हत्वाचें दिसलें. म्हाका सांग, तुवें थंय कितें पळयलें आनी तुज्या मनान कितें तरंग आयले? न्यूज मेळटाच पयलीं दुख्ख जालें. दूख हरशीं जाल्यार जाताच, केन्ना कोण रस्त्यार मरता असो एक्सिडंट जावन तेन्ना दुख्ख जाता. पूण एक जेन्ना अंडर सेक्रेटरी लॉ डिपार्टमेंट, म्हणजे एक कलीग कसो तो म्हाजो, असो मरता म्हणल्यार म्हाका दिसलें की आय हॅव टू पे अ विजीट. आनीक प्रदीप पाडगांवकर हांव बी आनी थोडे जाण गेले आमी थंय, आनीक थंय तेंचे फॅमिलीक मेळ्ळे. देन ऑब्वियसली घरांतलें वातावरण इट इज समथींग अनबेरेबल. सो थंय आमी ताज्या भावाक बी मेळून कांय विचार वासपूस करून आयले. मागीर आमकां दिसलें की आमी त्या स्पॉटार वचपाक जाय, एक्झॅक्टली कशें कितें घडलें आसतलें. आनी थंय वचून प्रिमा फेसी म्हणल्यार आमकां अशें दिसलें, एज पर माय बॉस्को बाब बरो सांगूंक शकतलो ताजेर, की रोड डिझायन जो आसा दॅट इज कंप्लिटली फॉल्टी. म्हणजे जो अप्रोच रोड आसा, सर्वीस रोड म्हणटा तो जेन्ना तो हेजे कडेन मर्ज जाता पळय नॅशनल हायवे बरोबर, देर इट इज अ कंप्लिटली फॉल्टी डिझायन. आनी म्हणून म्हाका तो मागीर आवाज काडचो पडलो की आमी हे न्यू रोड जी बांदता ते कित्या खातीर बांदता, कशें बांदता, आनी तेजी क्रायटेरिया कितें आसा, एक्झॅक्टली कायदो कितें म्हणटा. हाजेर मातसो थोडो रिसर्च केल्या उपरांत कळटा की हांगा मास करप्शन चल्लां, हांगा कोण विचारपी ना, आनी अकावंटेबिलिटी म्हणटा ती मिसींग जाल्ली आसा. इतलेंच हांव सुरवातेक सांगूंक शकता. व्हेरी नायस. बॉस्को बाब, तुवें ताजें स्टेटमेंट आयकलो. तुवें नॉर्थ गोवा SP म्हणून काम केलां, आनीक इतलीं वर्सां तुयी बी पुलीस सेवेन आसा आनी आमी पत्रकारितेन आसात. आमी इतलीं वर्सां आयकतात गोंय म्हळ्यार मर्डर स्टेट, आनी ते नॅशनल लेवलाचेर. आमकां जो कितें आंकडेवारी आमचे कडेन आहा त्या प्रमाण सगळ्या राज्यां मदीं रस्तो अपघातान सगळ्यांत चड अपघात गोंयांत जातात. It is a fact, no doubt. Problem कितें आहा की either I cannot say whether the issuing of license is done in a proper manner. कित्याक जे कोण तरणाटे तुका पळयत तांकां सगळ्यांक लायसन्स आहा. I don't know why, is it laxity or whether it is, whether there is a recommendation. But how come it has become so lax? As far one numbers, when you start with the issuing of license. Everybody, you can find everybody getting license. एक पाटी तुका लायसन्स इतलो इजी मेळटोकूच, रेकलेस ड्रायव्हिंग इज द सेकंड पार्ट दॅट कम्स. एंड टू मेजॉरिटी केसीस पळय इट इज सिंपली रेकलेस ड्रायव्हिंग. तांकां केअर ना मनशाचे लायफाचे हे ना. बिसायड्स दॅट म्हणजे हेल्मेट घालपाक जाय तेंय ना. एंड सॅड थिंग पळयत जाल्यार न्हू, इफ यू गो टू स्कूल्स ऑल्सो, आयज पासून इस्कॉलान वचून आवय नाल्यार बापूय हेल्मेट कशेंच घालिना, डायरेक्टली स्कुलान येता भुरग्यांक सोडटा. एक स्कुटरात 3-4 भुरगे. आय फील माय सेल्फ आतां कितें म्हणून तांकां सांगू. I visited schools and I requested that at least you within your this thing ते कोण पेरंट्स येता तांकां एक फुलां दी की तूं एकदम बरें कायदेशीर कामां कोत्ता. वॉट इज दीस? तो दीस इज म्हणजे पेरंट्साकूय मातशें हें ना. एंड मागीर
ब्लेम करपाक सगळ्यांक हा एका ब्लेम कर ताका ब्लेम कर स्वता आपूण एक एक नागरीक नागरीक म्हणून जबाबदार नागरीक जावपाक जाय. रस्त्या वयल्यान कशें चलप, फुटपाथ कसो यूज करप, सायकल, टू व्हिलर, गाडी, हाका कितें तरी एक धरबंद जाय. गाडी कशी पार्क करप तें सुद्दां आमकां कळना. एल्वीस बाब, तुवें कितलेशे डिपार्टमेंटांनी डायरेक्टर म्हणून काम केलां. हो इश्यू तूं आसतना आयलो ना की कशें लायसन्स दितात, लायसन्साक कशें आडावपा जाय, इरेग्युलरिटीज कशे चल्ल्यात, कशे पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स घेवन लायसन्स काडटात, एक्सिडेंट करतात तरी तांचे लायसन्स वचना. इन्सिडेंटली डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट म्हणूनय आशिल्लो हांव, बट ओन्ली फॉर 1 वीक. ओके, ओन्ली फॉर 1 वीक. ओन्ली फॉर 1 वीक. थंय रेकॉर्ड आसतले. हांगा फ्रायडे हांवें चार्ज घेतली, दुसरे फ्रायडे म्हणल्यार म्हजी ऑर्डर काडली. कित्याक तें जालें आतां, तें तुका कळपाक जाय. आय वील जस्ट कम टू दॅट. बिफोर दॅट, आनी बॉस्कोन एक बरो पॉयंट काडला, लायसन्सींग आनी रेकलेस ड्रायव्हिंग. येस, ऑब्वियसली लायसन्सिंगा भितर इतली लॅक्सिटी आमी पळयता की अनलेस सम स्ट्रेंथनिंग मेकॅनिझम इज ब्रॉट इन, आनी एक सुदारणा करपाक म्हाका दिसता की इट इज हाय टायम. आतां आमी वेस्टर्न वर्ल्ड नाल्यार आनी खंय फॉरेन कंट्रीनी जेन्ना पळयता, इवन चड पयस वचपाची गरज ना. हांगा गल्फ नेशनांनी आमी जर गेले आनी आमचे इंडियन सुद्दां थंय जेन्ना ड्रायव्हिंगाक वता, मोस्टली दे फेल. फर्स्ट रावंड, सेकंड रावंड दे फेल. सेकंडली आतां हांव कितें म्हणटा तें, म्हाका दोन गाडयो पडटल्यो. थंय एन्युअल रिन्युअल आसता. हय, सगळें एन्युअल, म्हणजे तुजी फिटनस सगळें, म्हणजे थंय कॉम्प्रोमायज म्हणटा तो ना. हांगा कितें जालां, हांगा सगळे कडेन कॉम्प्रोमायज. वयता थंय कॉम्प्रोमायज. तुमी म्हाका विचारता खूब डिपार्टमेंटांनी काम केलां, कॉम्प्रोमायजीस, सगळे कॉम्प्रोमायजीस. त्या फायनली बॉस्कोचेर म्हजेर आमी जे आशिल्ले तांचेर अवलंबून आसता, पण चड करून कॉम्प्रोमायज जाता. आतां आज तुजेच पेपरा वयले आंकडे दोन सांगता लोकांक, एक मेळ तुमी घेतले आसतले ते. सी, आउट ऑफ 365 डेज, आतां 192 डेज हॅव बीन कंप्लिटेड टुडे. मडगांवचो रिपोर्ट सांगता, आउट ऑफ 192 डेज 143 डेथ्स तुमी ऑफिशियल दाखयता. अनऑफिशियली हांगा थंय कोण उपचार करनासतना मेले आसतले, आय डोंट नो. तर इन दॅट 45% म्हणल्यार 65 पीपल हॅव डायड अंडर 35. द प्रोडक्टीव कॅपिटल, द ह्युमन रिसोर्स ऑफ दीस कंट्री, ऑफ द फ्युचर. 65 लोक पळय हांगा ह्या वर्साक आतां 192 डेज जाता थंय. आनी उरलेले ह्या आंकडे जर घेवन आमी स्टॅटिस्टिक्स घेवन इफ वी गो अहेड, 173 डेज बॅलन्स जे आसा तातूंत आनी 57 मरपाचें आसा अशें दिसता. द वे द थिंग्स आर गोईंग ऑन. हांव हाजेरूच बॉस्को बाब, पोलीस डिपार्टमेंटाक थोडी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नाका, सेन्सिटिबिलिटी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी. कारण कितें आमचे कडेन कितले आतां IAS ऑफिसर भरल्यात, IPS भरल्यात, करतात कितें तें काम. See, Raju, I will put one thing, like how Elvis has impressed upon the number of deaths. 143 in just 192 days. Yeah. आमचे मर्डर केसेस न्ही इज 1% ऑफ दॅट इन अ इयर. पूण तूं बॉब पळय, मर्डर जातकूच कितलो एक आमी देर इज नो दिस थिंग. वी आर एबल टू मेक सच अ ह्यू एंड क्राय, एंड पुलिसाक, एंड टू दी एक्सटेंट पुलिसाक मिसगायडूय करता, एंड दे गो ऑन द रॉंग रूट. But regarding the deaths on vehicular traffic, and that too, as Elvis and Mutla, youngsters are dying, and still there is 65%. Yeah, and they, I mean, okay, eyes एक दोन दीस बॉब जाता, मागीर फसता. We need a concerted effort as far as this thing. Police, Raju, just tell me, at every Naka and all, do we require, in the present age of technology, do you require policemen? Singapore, you go, not a single policeman is on the road, but the violations are checked. The need of the hour is not human management. What is required? Artificial intelligence of regarding cameras and all, they have to be made active. Yes. You go on the university road, only two roads. Yeah. One is university, second one is Taligaon. Yes. Only two roads are there. And थिंगा पळय एक टाइम ते इतले recklessly drive करता, आता कोण वचना थिंगा. Why? Because there is this thing, and तितून कितें हा, there is no human touch. So yes. Once you are photographed, you have to pay the challan. There are no two ways about it. Yes. This is the need of the hour. Rather than having more policemen and all this thing, that was a requirement. You require when there is a failure of this thing. But what you really require is, so why that is suggestion is good, but why is not implemented? I really why it is not implemented, हांव सांगता. आता ताणें कॅमेराचो खरेंच, इट्स अ व्हेरी ब्युटिफूल पॉयंट बॉस्को हॅज ब्रॉट आउट.
बाकीच्या देशांनी यू डोंट सी पुलिसमॅन एट इंटरसेक्शन जंक्शन खंय ना. हांव आतां 2-3 दीस जावन आय हॅव कम फ्रॉम सम अनदर कंट्री. आय वॉज सरप्रायज दॅट देर इज एब्सोल्युटली नो पुलिसींग. बट पुलिसींग कशें जाता, कॅमेराज आसता. आतां हांगाच येवया आमी. तुमी म्हणटाले पयशे ना, पयशे आसा. 2,000 कोटी हांगा स्मार्ट सिटीच्या नांवान तुमी मोडले. तातूंतलो स्मार्ट सिटीन कॅमेराचोच कॉम्पोनंट कॅमेराचोच कॉम्पोनंट ऑलमोस्ट 300 crores. खंय गेले बाबा पयशे? वॉट इज गोईंग ऑन? म्हणजे कॅमेराचो कॉम्पोनंट जर इतले पयशे आसा जाल्यार कॅमेराज खंय गेले? आज कितलीं वर्सां जालीं? 2015ची आतां मिशन, आज 10 वर्सां जालीं. वी डोंट नॉट इवन नो, पब्लीक आर नॉट इन्फॉर्म्ड. खंय गेले ते कॅमेरा? खंय गेले ते कमांड सेंटर, कंट्रोल सेंटर? सो देर लायज ऑल्सो द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पुलीस. जेन्ना हे येवजिल्ले, ते प्लॅनिंग केल्ले तेन्ना डेफिनेटली द टॉप ब्रास ऑफ द पुलीस वूड हॅव बीन टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. हाव दीस वील बी कंट्रोल, हाव दीस वील फंक्शन, वेर इज इट, वाय इज इट नॉट ब्रॉट बिफोर द पीपल? सो देर लायज द प्रॉब्लम की कॅमेराज जेन्ना पयशे आसा आनी कॅमेराज आसता तेन्ना सपोज टू सेट अप ए कंट्रोल स्टेशन इन आल्तिनो. तेच ते ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती ना न्हू. हांगा कितें चल्लां, हांगा कोण खंयच्यानय मारता आनी मागीर एक MLA अरे पात्रांव म्हाका हांगा पळय आडयलां मरे. आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता मरे कितलेशे विडियोज, दे आर आर्ग्युईंग विथ द पुलीस. दे आर अशें आर्ग्युमेंट करता की तुका दिवचो ना, ते करचो ना. पयलीं मरे म्हाका याद आहा 15 वर्स पयलीं चर्चिल आलेमांत एक व्हिडिओ फ्लोट जाल्लो. कोणा तरी एकल्याक आडयतात एक यंग भुरगो, तूं जाणा हांव चर्चिला वळखता, चर्चिला फोन मारतलो. आज चर्चिल ना, पूण असले चर्चिल कितलेशे जाले इन द BJP regime. So and like Elvis is saying, the less human contact is there, Absolutely. public contact is there, the better you will have an effective system for, once is I don't know if these cameras were there, as Elvis was saying, the police somehow, let me tell you, I don't know, we are on the bottom of the line, which is never considered. Let's take parking. First of all, you ask where so many buildings are coming up. Where no, I'll come to parking. Before that, I want to ask you a question, Bosco Bob. Maka ekach sang, new laws have come on the traffic regulation, over speeding, traffic, crimes. हे rules implement जाता काय ना? कारण हांव जाणा that university road, तो पळय कॅमेरा बसयला, इज सो सेन्सिटीव. तो मनशाक धरता, ऑटोमॅटीक ताजे घरा रिसीट वता आनी ते सी दॅट इज अ थिंग. यू हॅव टू पे हेफ्टी फायन. नंबर 2, 3 months ट्रेनिंग फॉर दॅट पर्सन. Correct. सो इतले स्ट्रिक्ट रूल आहा ते इम्प्लिमेंट कित्याक जायना? As far as I know, as far as the implement, I do not know about the training part, but I do know that as soon as that thing comes, everybody goes helter-skelter as far as the payment is concerned. Yes. Yeah. So that needs, now it is only the camera, only up to the university. They cross, जातो गोज मागीर पोतून ते speeding जाता. So it needs a पण तरी आसतना त्या कॅमेराक लागून दिसाक म्हाका दिसता खुबशे लोकांक फायन पडटा. लोकांक थंय वचचें पडटा RTO ऑफिसांत, थिंगा बसचें पडटा. नंबर 2, ट्रेनिंग इज कंपल्सरी. 3 म्हयने खंय ट्रेनिंग ताका आहा. म्हणटकीर इट्स नॉट ए इजी थिंग. वायोलेशन्स आर टेकन व्हेरी सिरियसली. And there is with Elvis also will go with me. See what happens. Licensing is one authority. Then penalize, enforcement is with another authority. There needs to be some synergy between both these departments. So we do not know who's getting the license, what is the license, whether that is, these are these things which are there. Because see, the license is issued by the transport department, RTO. Okay, they are a technical person. Correct. Okay, enforcement is done by whom? By the police department. And also partly by the RTO. So, but its end over there. There is no real synergy between them. Because when it will happen, cancellation of license, it becomes another procedure. I mean, it should go in auto mode. 2 accidents, he's points. म्हाका एक सांग, तूं आतां हालींच रिटायर्ड जालो. ताजे पयलीं गव्हर्मेंट इतले सिरियस आशिल्लें कॅन्सलेशन? कारण सदां म्हणटाले ते cancellation of licenses will be. Somehow there has been you see, again, the state of Goa being so small, the minute someone's license is cancelled, he is bound to
contact to the- someone, and then after there is enough pressure after on the RTO and all, because I know. it's a vicious circle. You can't really help it. What I'm saying, it should go in auto mode. Yes. No, this thing. Exactly. There is no human touch to it. You have got two license, your thing goes automatically. It goes, you pay the fine, your license is suspended, or you have to this thing and come and hand over your vehicle. Come on. I mean, once this goes on, and see, it has to be not only one police that is traffic cell. Everyone will come to know. It should be on this thing. Correct. And it's not a big thing to implement it. It was such a small place. If we can do it, the most successful state it can is traffic this thing. And now Elvis will also. The worst other thing, more than our people, it is the incoming traffic of, rent a car, which is the worst rent a worst car. Yes, crowd. yes. I mean, first of all, there is this entitled group that they think they can do whatever they want in Goa. Exactly. They think Goa is some Exactly. Every day there is and some this violation. is bad behavior of these drivers that has made this thing, सारकें. which is एलिस बाब, हें तुजें कितें ओपिनियनाचेर रेंट ए कार म्हणून जो पळय प्रकार चल्ला आनी आतां तातूंत भितर टू व्हिलरी येवपाचें हांवें सो रेंट ए कार हें कितें प्रकरण हें रेंट अ कार आनी रेंट अ बायक चालूच आसा न्ही. हय, आतां कितें आहा, ते कमी करता, बंद करता म्हणटा आनी मागीर आपल्याक कितें मेळटा म्हणून वाडयता. वाडयता, सो इट इज नॉट कमिंग टू अ स्टॉप. एज बॉस्को हॅज सेड रायटली, इतली गाडयांची संख्या वाडल्या. सी म्हाका दिसता व्हेहिकल पॉप्युलेशन रेशियो आमचो हायस्ट आसतलो. एका मनशा फाटल्यान म्हाका दिसता 1.5 तरी गाडयो आसात. आनी इतल्यो गाडयो आसतना भायल्यो ट्युरिस्टांच्यो गाडयो येतात आनी तितून भितर रेंट अ बायक, रेंट अ कार आनी काय सगळें म्हणजे अंधाधुंदीक कोणूच ना. आनी हॅज रायटली सेड देर इज नो कोहिजन बिटवीन डिपार्टमेंट्स. RTO आपलें कितें तरी करता, ट्रॅफिक पुलीस आपलें कितें तरी करता, आनी देर इज एब्सोल्युटली नो सेन्स. मागीर एनफोर्समेंट, डिस्क्रिमिनेटरी एनफोर्समेंट. आतां तुमी हांगा कजिनोचो जो वाठार आसा पणजे तो पळया, प्रोहिबिटेड झोन, पार्किंग प्रोहिबिटेड म्हणून बोर्ड आसा, पण हू इज ऑब्जर्विंग? आणि इट इज रायट अंडर द नोज ऑफ द डायरेक्टरेट ऑफ पुलीस, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस हेडक्वॉर्टर्स. वाय दॅट इम्प्लिमेंटेशन इज नॉट टेकिंग प्लेस? मागीर खंय तरी कोणशाक ते ट्रॅफिक जंक्शना कडेन कोणाक तरी तुमी म्हणटा ना लायसन्स दाखय, हें कर, मागीर तो रेजिस्ट करता. सी दिस डजंट सेंड अ क्लियर सिग्नल की वॉट इज बींग डन इन द स्टेट. सो कायदे जर इम्प्लिमेंट करता, सगळ्यांक सेम कायदे इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, पॉलिटिकल प्रेशर बंद करपाक जाय आनी बसकन सांगला ते भशेन ऑटो मोडान वचपाक जाय. आज टॅक्नॉलॉजी इतली आयल्या, पयशे आसा तुमचे कडेन, आनी थंय जंय पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स आयले जाल्यार सुद्दां इट वील बी युजलेस. कित्याक एकदां लॉगीन जालें की जालें न्ही, मागीर कितें करता? सो दीज आर सम ऑफ द मेजर्स दॅट नीड टू बी टेकन. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली म्हाका एक सांगपाक जाय, इफ यू हॅव द टायम, Yes, of course. आय हॅव टू से नाव लेट अस गो बॅक टू द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर. ते हांव तेच म्हणटालो, डिझायन, इंजिनियरींग, कन्स्ट्रक्शन, स्पेशली विजावीज हायवे प्रोजेक्ट्स, तुवेंच हो इशू काडला. हो आतां तुमकां खबर आसा NH66 आमचो जो कनेक्ट जाता फ्रॉम बॉर्डर, दीस बॉर्डर टू दॅट बॉर्डर, हो बांदता आसतना तो फेजिसांनी बांदीत गेल्या ते. एनी कॉमन मॅन असो जो आतां होच स्ट्रेच घेया तुमी, नॉर्थ गोवाचो स्ट्रेच घेया, यू सी द कायंड ऑफ सर्फेस, यू सी द कायंड ऑफ क्वॉलिटी, सगळे उलयता तेजेर, पूण हू इज एक्चुअली बेलिंग द कॅट? कित्याक म्हणटा जाणा हांव, हे जे कॉन्ट्रॅक्टर येता, दीज आर कॉन्ट्रॅक्ट्स कॉल्ड EPC कॉन्ट्रॅक्ट्स, इंजिनियरींग प्रोक्युरमेंट आनी कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्ट. तितून भितर कितें आसता, फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कॉन्ट्रॅक्टर घेता, रायट फ्रॉम डिझायन टू दॅट इम्प्लिमेंटेशन म्हणजे कन्स्ट्रक्शन, हें सगळें ताचे अंडर आसता. आनी एज फार एज द नॉर्थ इज कन्सर्न, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट अँड हायवेज अँड अलॉंग विथ द PWD ऑफ द स्टेट, ते इतलेंच पळयता की डिझायन पयलीं जो आसा तो प्रिंसिपल डिझायनर म्हणून एक आसता तितून भितर, ही हॅज टू सर्टिफाय दॅट. आतां वयता थंय डिझायन फॉल्टी. आय वील गिव यू 3 एग्जाम्पल्स. वन इज हांगा नॉर्थ गोवाचेच घेवया, सावथ गोवा आनी खूब आसतले. नॉर्थ गोवा, इफ यू सी द पेडें जंक्शन, तो त्राजन डिमेलो रावता पळय, ताजे त्या जंक्शना कडेन यू सी इट इज मोस्ट अनसायंटिफीक डिझायन. नाव हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस? थंय आतां हालींच एक्सिडेंट जावन कोण मेले मरे, यंग भुरगे. मागीर तूं हांगा यो, ते आतां आमी काल गेल्ले तो वो नारायण अभ्यंकर मेला पळय, देर यू सी दॅट जंक्शन, ते तार जंक्शन काय बास्तोरा जंक्शन म्हणटा ते. वन कम्स फ्रॉम म्हापसा सिटी, वन कम्स फ्रॉम द टॉप ती लेन. मागीर पोंच्यान बास्तोडचे ट्रॅफिक लेफ्टान वचून सोदिना, कित्याक ते लांब पडटा म्हणून थंयच्या थंय ते रावंड मारता, परते हितून येता आनी हे सायडीन गिरीचे येता. सो इट इज एब्सोल्युटली काय म्हणजे कांयच नेम ना. देर इज नो सायनेज, फक्त तुका कजिनोच्यो सायनेजीस दिसता थंय, हो कजिनो, कजिनो तो कजिनो, नो सेन्स. मागीर लोक आपल्याक जाय तें करता, थंय मदीं पार्किंग जाता. आनी लास्ट म्हणटा ते गोवा मेडिकल कॉलेजी कडेन तुमी पळया, हू इज दीस प्रिंसिपल डिझायनर हू हॅज डन दीस डिझायन ऑफ द नॅशनल हायवे?
तुम्ही पळया आता गोवा मेडिकल कॉलेजी कडचे डेली बेसीस आय हॅव सीन इट डेली बेसीस देर इज प्रॉब्लम थंय पुलीस दवरचे पडटा वाय पुलीस पर्सनल हॅव टू बी ड्रॉन 4-4 5-5 पुलीस कोणा खातीर थंय इस्कॉलां आसा मरे थंय गोवा मेडिकल कॉलेज आसा थंय हांगा डेंटल कॉलेज आसा थंय सांताक्रूज आसा हे वटेन युनिवर्सिटी वाठार आसा हू हॅज डिझायन दीस फेलो शूड बी शॉट अकॉर्डिंग टू मी आनी तुमी एक्सेप्ट करता सगळे लोक सो देर आर गायडलायन्स आय एम नॉट सेईंग सी ही कोणा खातीर केल्या फॉर हूम आर दीस सर्क्युलर्स हांगा हे क्लियर म्हणटा पळय सेफ्टी इन रोड कन्स्ट्रक्शन झोन्स हे कोणा खातीर सर इट्स एब्सोल्युटली रिडिक्युलस What he was saying is exactly true. See, wherever this thing, you go outside, the thing, side road, it has to merge into the highway. Gradual merge. But gradual merging. Yeah, Inga, you'll find some cuts in between. I mean, this is only done because of some influential guy must have asked to, I mean, this is so ridiculous. Yes. But you're creating life in that situation. And what he has marked काय पोलिसांक रोल ना when That's designing what I'm of the saying, road, the role, highways. see, it's only everything is approved and all, and then after this, like a carte blanche, police implement it. What is this thing? एक्झॅक्टली सी आय जस्ट एड टू दॅट आता वो पळय नारायण अभ्यंकर मेला तो स्पॉटार यू नो वॉट इज द सिट्युएशन फ्रॉम कोलवाले ही वॉज कमिंग ऑन द हायवे सो 2 lanes आर अवेलेबल फॉर हिम टू कम टू पणजी आनी 2 lanes आर अवेलेबल टू गो टू अवे टुवर्ड्स फुडें म्हापसा सायड आता तो येतना तो आपली एका लेनीन येतालो सर्वीस रोडा वयल्यान म्हणजे अप्रोच रोडा वयल्यान जी बस आयली वयर ओके दॅट बस ग्रॅज्युअल इन मर्जिंग जावचे परस ती ढाप करून मदीं आयली आनी इट हिट हिम डायरेक्टली सो देन आय वेंट एंड सॉ द स्पॉट इट इज व्हेरी एंगुलर अशें एंगुलर आसपाक जायना इट हॅज टू बी अ ग्रॅज्युअल मर्जर हे कोणे करपाचें आमचे पयशे न्हू ते पब्लिकाचे पयशे न्हू सारकें सर तुवें आमकां सर्क्युलर अशी गजाल सांगली रोड्स ट्रान्सपोर्ट हायवेज गायडलायन्स आशिल्ले ऑन द कंस्ट्रक्शन झोन्स पेवमेंट सेफ्टी हाजेर कितें जालां हाजेर कांय जावं ना तें कांयच सीसी हांव तूं थोडेच पॉयंट वाचून दाखयतां हय ओके हांगा पळय कितें आसा थंय एक सायड सेफ्टी टीम म्हणून आसपाक जाय आनीक वीथ फूल सायनेजीस आनी खूब आसा आनीक म्हत्वाचें सांगता टायम घेना एक तूं डिटेल कारण हें लोकांक कळपाची गरज आसा हें तूं सारकें कॉन्ट्रॅक्ट प्रायस जो आसता आतां हांगा कितें जालां ना EPC कॉन्ट्रॅक्टान हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो होल एंड सोल तोच डिझायन करता तोच इम्प्लिमेंट करता तोच कन्स्ट्रक्शन करता तोच सर्टिफाय करता आनी बाकी सगळे पपेट्स जे तेंची बिलां सर्टिफाय करता तशें जावंक शकता कारण दीस इज अ नॅशनल हायवे जे कितें बोर्ड आहा तो हें सगळें करता दे हॅव देर इंजिनियर स्पेशलिस्ट हे पळय जे कॉन्ट्रॅक्टर आहात हे ताका पाळो दिनात कॉन्ट्रॅक्टर एक कनेक्टेड मनीस आसता तो सादो कॉन्ट्रॅक्टर आसना हो इतलो कनेक्टेड मनीस आसता खंय ह्या स्टेट गव्हर्मेंटाक मिनिस्ट्रीक आनी हांगा आमचे कडेन डबल इंजीन आसा सारकें सो विचारतलो कोण आनी हे पळय सगळे गायडलायन्स तुमी विचारले ते आतां पळय जो कॉन्ट्रॅक्ट प्रायस तो टेंडर पळय प्रायस आसता एवरीथींग इज बिल्ट इन सेफ्टी पळय हे रुल्स केल्या ह्या सर्क्युलरानूच जर तुमी पळयशा इट इज कॉल्ड इंडियन रोड्स काँग्रेस 55 इंडियन रोड्स काँग्रेस SP म्हणजे स्पेशल पब्लिकेशन 55 काढून पळया इंडियन रोड्स काँग्रेस IRC 55 तितून सगळें दिल्लें आसा हें आनी हितून कितें म्हणटा एक हायवे बांदता आसतना जो सकयल्यान जो रोड दिता आतां एक ऑल्टरनेटीव रोड इट हॅज टू हॅव दॅट ट्रॅफिक वर्दी पेवमेंट म्हणजे द मनी इज बिल्ट इन टू दॅट की तूं तीच सरफेस दिवपाक जाय स्मूथ सरफेस आनी हांगा आमी पळयलें जाल्यार कितें मेळटा आमकां सगळे खड्डे गडाक तें जालें एक भाग जालो आनी कंप्लीट केल्या उपरांत सुद्दां न्हू देर आर सच स्ट्रॉंग मेजर्स दॅट आर रिक्वायर्ड टू बी टेकन आय जस्ट इन अ GP आय वील टेल यू पोस्ट कंप्लिशन एप्लिकेबल टू न्यू रोड्स रायडिंग क्वॉलिटी टेस्ट म्हणून आसता ते टेस्ट जाता काय ना कोणाक खबर ना बंप इंटेग्रेटर म्हणून आसता बंप आतां आमी सगळे कडेन पळयता हांगा न्यू रोडाचेर बंपी रोड हो इतलो बंपी आसपाक जायना दीस इज वॉट दीस गायडलायन्सच न्ही इट इज मॅन्डेटरी इट्स अ लिगल म्हणजे डॉक्युमेंट मागीर डिफ्लेक्शन टेस्टिंग लोड पडल्या उपरांत कितली ती सरफेस हालता पोनाक कितली लोड बेरिंग आसा आनी ताचे सगळे मेटिरियल टेस्ट दिल्ले आसा सो सेंट्रल हायवे बोर्ड has to have some special department to check. National Highway Authority of India functioning under the Ministry of Road Transport and Highways. Correct. This ministry belongs to Gadkari. Correct. Who is considered reasonably to be a good minister. भाषणां बरोबर दिता. हय पण हें कित्याक जाता काय म्हणटा आमच्या गोंयांत जर वयता तुमी पयशे यू आय सीन इन काणकोण ऑल्सो सिमिलर प्रॉब्लम्स आर देर रोड सर्फेस क्वालिटी इज कॉम्प्रोमायज सगळें कॉम्प्रोमायज आनी आय जस्ट मेन्शन व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट टू यू जेन्ना बिलाचो पळय पेमेंट जाता न्हू
इंटरीम पेमेंट जाता हय व्हडले प्रोजेक्ट न्ही हे सारकें 1000 कोटी 2000 कोटी 3000 कोटी तेन्ना पळय एक सर्टिफिकेट आसता दीस इज दॅट एनेक्स्चर 1 सर्टिफिकेट तितूनच आसा दॅट एनेक्स्चर 1 सेज दीस वर्ड्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. It is certified that the construction maintenance work is in progress in that channel, kilometer this to this. Okay. It is also certified that adequate arrangements as per IRC and IRC SP 55 have been made for smooth movement of traffic and safety in the construction zone in the above stretches. आता पळय हे सांगता आसतना a geotagged date stamped video of the above stretches taken within 7 days of submission of the interim payment certificate is submitted herewith. Geotagged means satellite based. 7 दिसां भितर आतां हांव आज जर बिल सबमीट करता फाटल्या 7 दिसां भितर सत्य परिस्थिती कितें आसा ती विथ डेट आनी टायम व्हिडिओग्राफी हांवें प्रेजेंट करपाक जाय टू द ऑफिसर. कोण करता जाल्यार कापास जाल्यार दाखया मरे घाला वेबसायटीचेर सारकें शो द पीपल ऑफ गोवा वॉट इज हॅपनिंग. इतले कोट्यांनी तुमी पयशे आनी लोकांचो जीव घेवन वयता हितून. एलवी साबन सांगलां सायन्स आनी टॅक्नोलॉजी इतली सगळी सुदारता इतली सगळी डेव्हलपमेंट जाता ताजो इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय. एक फुटपाथ पेवमेंट जायना. And I'm saying, arm the police also to start this. See, there is no this thing because we are only, as I told you, we are only meant to enforce, and that's what. पोलिसांक पावर दी म्हणटा. पोलीस म्हणटे बरें लोकांच्या मनान एक इमेज कितें आहा. No, I'm not saying to give them the punishing part. I'm saying give them the equipment. Let you see, let each of the traffic police have a sort of a body camera. So, what is happening can be checked out right and there, these arguments or whatever the things are there. Then after what police are supposed to be sending something towards the collector. Okay, they send. I think the collector also wants to take cognizance. But after that, where it has gone, so many signages are required. Municipalities. I mean, there are so many. Fund is available. But then after, why are they? You see Panjim city only. Where is the signages? Can you see that over there? Exactly. No, Then after this thing, Elvis will be rightly saying, you go on the highway. These are those things which are distracting. These Advertisements. Advertisement. I mean, a major you go this way and it's gone. Then afterwards, another this thing you require the AI is because people have this tendency of using mobile. Okay, now at least they're using something. Correct. But then after that's also a cause of distraction. Exactly. Okay, and all these leads to the एक्झॅक्टली. ताणें सांगलां ते पळय दॅट एडवर्टिजमेंट म्हणटा ते आतां अशें दिसता की रस्तो आनी ना फक्त एडवर्टिजमेंट सगळे कडेन. वॉट इज गोईंग ऑन. गोवा इज सिनीक प्लेस अशे तरेन सगळे आतां पणजे पळय एवरी तो पळय तो एक लँटर्न कसो लायल्लो पोल तो पयलीं इफिच्यान तो लायल्लो ताका आतां तो आनी दिसना फक्त जायराती दिसता. अरे, म्हणजे कितें देर इज नो पॉलिसी नथींग. कोणा एकट्या खातीर पयशे जोडपा खातीर सगळ्यांनी मरपाचें. म्हाका आमचे टायम सोंपत आयलो. म्हाका तुजे कडल्यान एक सारको फ्रँक ओपिनियन जाय. हें कितलो तेंप आमी चलपाक दितले. हाका आळो कसो घालप. No, I think one is it's very important the people of Goa realize and put this is high time. They put pressure on their representatives that we need a better place to live. Yes. Not this. They this want thing. representative to cancel his talav. They only want representative for that. For that. You are right. Elvis बाब तुझं एक हार्ड हिटिंग कमेंट घाल. हार्ट हिटिंग म्हणल्यार सी जें घडटा पळय दॅट इज ब्लड बाथ ऑन द रोड्स. हें रक्त पळोवन इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू से एनीथींग अबाउट इट. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय टॅक्नोलॉजी बसकून सांगला ते भशेन आज एवेलेबल आसा. हांव सांगता पयशे एवेलेबल आसा आनी गव्हर्मेंटूय सांगता पयशे आसा म्हणून. कित्याक स्मार्ट सिटी ते म्हणटा पणजे केली आतां आमकां मडगांव आनी वास्को करूंक जाय. नाका रे बाबा. तुमी पणजे केला ते जर मडगांव आनी वास्को आनी खंय करपाक गेले जाल्यार आनी वाट लायतले. त्याय लोकांक हांव सांगता. सो पयशे आसा सगळें आसा. टॅक्नोलॉजी हाडा. ह्युमन इंटरफियरन्स सामकी कमी करा. आनीक वयता थंय कॅमेराज घालपाचे आतां दीस आयिल्ले आसा. कित्याक तुमचें प्लॅनिंग फ्लॉड. तुमकां कितली बिल्डिंगे दिवपाक जाय कितली वयर काडपाक जाय कितलें पॉप्युलेशन कॅरिंग कॅपॅसिटी कांय पळोवपाचें ना. जाय तितल्यो गाडयो हाडपाच्यो जाय तितले लोक गोंयांत हाडपाचे. तें जर कंट्रोल करतलो हे डेथ्स ऑन द रोड जाल्यार technology is the only solution. And Thank you. And only one more thing I want to add, like, yes.
we need to have a control on the number of vehicles entering into Goa. What is our carrying capacity to take this? Exactly. We have See, crossed it. we have to have 1 roads. crore tourists coming to No, Goa. what I'm saying, we need to have roads at least for the locals to drive first. Then you can think of others coming. सामकें तुमी दोगूय जाणांनी बरें सजेशन केलां. हांव इतलेंच म्हणन सरकाराक जाय इच्छाशक्ती, लोकांनी आपल्या आमदारांचेर प्रेशर हाडपाक जाय, तें फक्त तालाव रद्द करपाक न्ही, जाल्यार ही ट्रॅफिक सुदारपाक जाय. कारण आमी पळयतात दर वर्सा ज्या प्रमाणात तरणी भुरगीं रस्त्यार मरतात, प्रत्येक घरांतलो एक मनीस थंय मरता आनी मागीर घरान येदो व्हडलो आकांत निर्माण जाता. म्हाका दिसता हो आकांत जर टाळतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एक सक्षम नागरीक, एक जबाबदार नागरीक म्हणून आमकां आमची भुमिका मुखार हाडची पडटली. आनी ती जर हाडना जाल्यार प्रत्येक घरांतलो एक मनीस रस्त्यार मेल्लो आमकां दिसची पडटलो. तुमी सगळे दोगूय जाण हांगा आयले, बॉस्को जॉर्ज आनी एल्वीस बाब गोम्स. तुमकां हांव गोमंतक टीव्हीच्या वतीन धन्यवाद दिता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना.